गावडेवाडा मोर्चे आशवे बीच वाठारांत सिवेजाचें उदक दर्यांत सोडलें वता अशी बातमी आयकुपाक येताच तुये भलायकी केंद्राच्या अधिकाऱ्यांनी ताबडतोब येवन इन्स्पेक्शन केलें। ह्या विशयाचेर उलयतना थळावे सरपंच सांगतात, भरते वेळार जें उदक वयर येता तें थंय एकठांय जावन उरता। मात गरज पडल्यार त्या उदकाचें सॅम्पल घेवन टेस्टिंग करपाक आमी सांगलां, सरपंच उलयले। सो तेची तात्काळ तेंच्यांनी हें घेतलें, रिस्पॉन्स घेवपाक लागून ते पळोवपाक लागून सायटीर येयले। त्या न्यूज आर्टिकल जे हायलायट केला ताका लागून तेणें सॅनिटरी इन्स्पेक्टर आनी तेंचो डॉक्टर दोगूय हांगा ते हाजीर आशिल्ले आनी आमी पळयलें तें इन्स्पेक्शन केलें, तुमी आसले वांगडा। सो जो हायटायड जाता आनी दर्याचे जो फ्लो येता तें उदीक थंयच उरता। जेन्ना आमी शेतकारा कडेन उलोवंक गेले, सकयल पळयलें तें उदक थंयच रावन तें एक्युमुलेट जाता। सो इतलेंच तें आमी ताका सांगलां, जरी पूण गरज पडली जाल्यार टेस्टिंगेक उदीक व्हरपाचें म्हूण आनी सॅम्पल घेवन आमकां रिपोर्ट दिवपाचो म्हूण असो तेजे कडेन मागला। जर कितें आमी हें पळयलें तेन्ना म्हाका दिसना खंय पायपां आमी हांगर सोडल्या म्हूण, अशें आमच्या नजरेक काय येवना, तरी पूण सॅम्पल हेका धाड म्हूण ताका आमी रिक्वेस्ट केला। सो म्हाका दिसता जो रिपोर्ट येयला तें थरोली व्हेरीफाय करपाचें फॅक्ट आनी मागीर घालपाचें, कित्याक नाजाल्यार कन्विनियन्स लोकां मदीं जाता आनी मागीर ते दुसरे कडेन दुसरो न्यूज वयता। हांव अशें काय म्हणना, इट्स अ गूड कॉज, तेणें येयला आसतलो, कोणें ताका सांगलां आसतलें, पूण व्हेरीफाय करपाक जाय। सो आमी तें व्हेरीफाय केलां। आमचें काम कितें, आमच्या नजरेक कोणें हाडलें तें आमी व्हेरीफाय केलां आनी त्या भाशेन तांकां एक्शन इनिशिएट कर म्हटलें। सो एक्शन जें ड्रेजींग केलां म्हणटा तो दर्यार, ते इट्स द ज्युरिडिक्शन ऑफ ट्युरिजम डिपार्टमेंट। ट्युरिजम डिपार्टमेंट लोकल लोकांक कितें करपाक दिना, एक हर्ट्स घालूंक दिना। ड्रेंच कशी कितें मारता, तेंचे खंय ट्युरिजम पुलीस आसा ते तेंचे पेट्रोलिंग बीट खंय आसा ती तांकां खबर आसतली, कित्याक तुमी पळयलां तें इट इज इन द ज्युरिडिक्शन ऑफ ट्युरिजम डिपार्टमेंट। सो जेन्ना आमी तांकां NOC आमकां मागची पडटा, सो आमचो रायट थंय कांय ना, तरी पूण आमी तें नजरेक हाडून दिलां आनी मागता ट्युरिजम डिपार्टमेंट, MLA आनी जे कोण कन्सर्न ऑथॉरिटीज आसा शूड टेक कॉन्सियन्स ऑफ इट एंड रिसॉल्व द इशू, कित्याक उदक येता तांकांय त्रास जाता आसतले। सो जर कितें आहा इन रायट ज्युरिडिक्शनान जाल्यार तेणें करपाचें आनी हें डिस्पोज ऑफ करता। तशेंच तुजे धन्यवाद तुका म्हणटा की तूं बेळगांव आसलो, रिपोर्ट कळ्ळ्या उपरांत ताडाताडीन तूं येयलो, तशेंच ते रिपोर्टाचेर एक्शन घेतलें। आमचो स्टाफ आसा आनी आमी तांकां ते पळयल्या उपरांत अशें कळटा की थंय सद्या तरी एज ऑफ नाव तशें कांय दिसोंक ना की सिवेज भितर सोडटा कशी।